वन खात्याकडल्यान गरीब लोकांचेर जंगलाच्या आधाराचेर जगपी लोकांचेर आदिवासी लोकांचेर अत्याचार करपाच्यो घटना ह्यो घडतच आसा. ह्यो घटना तुमच्या आमचे खातीर नवीन न्हय. अशा प्रकारची घटना गोंय राज्यातल्या काणकोण तालुक्यातल्या चापोली गांवान घडली. ह्या गांवच्या 13 कुटुंबाच्या लोकांनी एकठांय येऊन आपले कुमेरी कल्टिवेशन राखपा खातीर सुमार 50 वर्सां पयलीं साकून एक झोपडी बांदिल्ली. ही झोपडी नव्या पद्दतीन बरी उरची म्हणून तांच्यांनी गेली 3 वर्सां पयलीं ती रिपेर केल्ली. पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ही झोपडीच बेकायदेशीर आसा आनी आपल्या जाग्यार आसा अशें कारण फुडें करून ती मोडून उडयली आनी ह्या लोकांचेर अन्याय केलो, अत्याचार केला. पयर फॉरेस्टेल्यान मोड गेले आमगे गोंवान. पयलीं आसलेलो सुट्टा आमगेलो आनी आमी आतां 3-4 वर्सां जालीं पत्र घाल्ले, ते येयले मोडले गेले. कितले वर्सां तर गोंवाड? गोंवाड आमगे 100 वर्सां हो सुट्टा हो. हांगा तुमी गोंवाड कित्याक भरलो? आमी गोंवाक भरला, आमी काजराक पास आमी गोंवाक भरलो. हांगा तुगे काजू आनी कितें कितें आहा? माड आहा, माड आहा, हे पणस आहा, आंबे आहा, ओटोंब आहा. आनीक हे तुगे एकट्यालें काय कितल्या लोकांलें? आमगे 13 नाकालें. 13 लोक खंयचे खंयचे? 13 लोक आमी वागोणकार, चापू, हे रायकार आनी आमगे हिंगाचेच. कुमेरी हाकात गांवचे लोक, गांवचे आदिवासी लोक कामत अशें म्हणटा. आनी हेच कामत जेन्ना गांवचे सगळे लोक एकठांय येवन करता ताका सावडीचें कामत अशें म्हणटा. जाल्यार ह्याच सावडीच्या कामताक इंग्लिशींतल्यान शिफ्टींग कल्टिवेशन अशें म्हणटा. हें शिफ्टींग कल्टिवेशन करुनूच आदिवासी लोकांनी आनी गांवच्या लोकांनी आपले गांव वसयले. तरी पूण ह्या कल्टिवेशनाचे अधिकार आजुनूय गांवच्या लोकांक येना, आजुनूय गांवच्या लोकांक मेळना. पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मातशें ह्याच कल्टिवेशनाक लागून आजुनूय ह्या लोकांक सतावपाचें काम करता, आजुनूय तें सोडिना. तुमगे घर मोडलेल्यान कशें कशें नुकसाण जालें, कितलें नुकसाण जालें? पत्रे फोडले, ते वण्टी उडयल्यो आनी सगळें ते मदेर बी सगळें उडयलें, तें सगळें पाड करून तें सगळें लुकसाण जालां आमकां. लाख भर म्हळ्यार सबंद फॉरेस्टांनी आनी सगळें मोडून उडयलें. आमी काजू भोंवता न्हू, आनी मागीर कोण कितें उडयत गा म्हणून धांवट येयल्या हे मोडटा. तुमकां दर वर्साक ह्या हिंगसरलें कितलें उत्पन्न सुमार येता? 1 लाख भर मेळटा. आनी मागीर तुमी ते कितें करता लाख भर? आमी नाका मागीर वाटी घेता. 1-7-8 हजार मेळटा आमकां. 13 नाका. हे 13 लोकांचे घर मोडपाक जबाबदार आशिल्ल्या ऑफिसराचे काणकोण पुलिसेक FIR नोंद जाल्या. पूण ही FIR SC आनी ST ह्या ॲट्रॉसिटी एक्टाच्या अंडर आशिल्ल्यान हाची चवकशी डिस्ट्रिक्ट पुलिसां कडल्यान जाता. अशा तरेच्या बातम्या खातीर पळयत रावात इंडिया अनहर्ड आनी हांव गोंयांतल्यान देविदास गांवकर.